पणजेच्या मुख्य न्याय दंडाधिकाऱ्यान रामा काणकोणकाराक 14 दिसांची न्यायालयीन कोठडी फरमायल्या। गोयच्या मुख्यमंत्र्या आड अपमानास्पद टिप्पणी केल्ल्याच्या आरोपाखाला रामाक काल अटक केली। पुलिसाच्या ह्या निर्णयाचो राज्यातल्या कार्यकर्त्यांनी आणि विरोधी पक्षांनी खरसानेन निषेध केलो। हे घडणुकेचेर आमचो रिपोर्टर विन्सेंट रोझारियोन चड माहिती दिला। पळयात, आयज म्हाका फाल्यां तुका अशें सरकार विरोधी उलोवप्या आड घडटा वय अशें म्हणत रामा काणकोणकाराक केल्ल्या अटकाचेर समाज वावुरप्यांनी तिडक उक्तायली। तशेंच गोंयांत अघोषित आणीबाणीचो प्रकार चल्ला अशें म्हणत आमदार विजय सरदेसायान उतरांचो फार पेटयलो। सो आता आमी असले ते सकाळी पेंजीम पुलीस स्टेशनाचेर आता तिगासोटी तुम्ही पळयता ते माझ्या फाटल्यान सगळेच एक्टिविस्ट आता तेजे रामाचे सपोर्टर कोण एक्टिविस्ट आहात ते हिंगा जमात जाल्ले आहा आणि आता आमकां 12:30 अशें इन्फॉर्मेशन मेवलें रामाक मारगांव ज्युडिशियल कस्टडी हे करपाक जजाच्या फुड्यान येयलो आणि जजाच्या फुड्यान सोडया तेका आता 14 डेज रिमांड मारलेलो आहा। आता 14 डेज रिमांड मारून तेका मारगांव सोडया म्हापसा हेल्थान येयलो। म्हापसा हेल्थान सोडया तेचे मेडिकल चेकअप करून तेका आता कोलवाई जेलीन तेका शिफ्ट केल्लो आहा आणि आता रामाचे सपोर्टर एक्टिविस्ट सोशल एक्टिविस्ट तशेंच कोण कोण तेचे सपोर्टर हिंगा आता आझाद मैदानाचेर आहा। आता आमी पळोवचें पडटलें रामाचे आता नेक्स्ट फ्युचर नेक्स्ट कोर्स नेक्स्ट एक्शन कितें जातलें पळय तें। रामा काणकोणकार हो एक एक्टिविस्ट शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचो म्हळ्यार मूळ गोंयकार समाजांतलो आनी अरावंड 24-25 ऑक्टोबराक एक कंप्लेंट दिल्ली की सांकवाळचे सेक्रेटरीन ताका आपल्या समाजाच्या नांवान गाळी मारली आनी ST एट्रॉसिटीज एक्टाचे अंडर एक FIR रजिस्टर केली। सगळे ST कम्युनिटीचे समाजाचे ऑर्गनायझेशनां जी आहा ती एक जाली आनी तांणी वचून वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट दिली आनी ह्या सेक्रेटरीचेर एक्शन मागली आनी हे मॅटर ST कमिशना कडेन गेले। आता 4 म्हयने जाले ST कमिशन ते मॅटर घेवन बसलां। गोंयांत इमर्जन्सी डिक्लेअर केल्या काय कितें की कोण उलयता त्या मनशाक काडून रातचो भितर उडोवंक जाता अशें कितें जालां? इमर्जन्सी बी डिक्लेअर केल्या ऑर इज दीस एन अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी? आनी गोंयच्या शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीक हांव सांगूंक सोदतां की आज रामा काणकोणकाराची गत जाल्या, फाल्यां ही तुमची जावंक शकता आनी परां अशें जावंक शकता की हो ST एट्रॉसिटीज एक्ट आसा तोच डायल्यूट जावन वतलो। आज रामा काणकोणकाराची ही पाळी आयल्या, फाल्यां तुमची येवंक शकता। तो सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा। अशें जें हें जी सालाजार शाही जी चलता जी एक अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी जाल्ली आहा, जे एक्टिविस्ट जावं नाजाल्यार सिवील सोसायटीचे मेंबर जावन जे गोंयांक लागून आवाज काडटा जेन्युइनली आवाज काडटा तेंच्या वाटेन आमी आसतले म्हणून। आनी काल जी अरेस्ट जाला ही अरेस्ट ही न्यू अरेस्ट न्हू, हेच्या पयलीं अशें कितले अरेस्ट जाला। म्हाका रातच्या 12 पुलीस स्टेशनाचेर येल्लो आसा, रातच्या 12 म्हाका अरेस्ट केल्लो आसा आनी असो पुलीस स्टेशनार व्हरून बसोवन म्हाका दिसता कमीत कमी 10-15 फावटी व्हरून बसयल्लो आहा, फूल आख्खो दीस बसयल्लो आहा। सो जेन्ना ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट फायट कोण करतलो, ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट कोण उलयतलो BJPच्या तेका अरेस्टूय जातली, FIR जातली। हांवूय 6 केसी झगडटा, हांवूय म्हयन्यांच्यान 6 फावटी कोर्टान आसता, कोर्टान वयता। सो नथींग न्यू ह्या BJP कडल्यान अशें कितें जावंक ना जे फर्स्ट टायमूच जाला म्हणून हें जायत रावतलें। आयज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका हे लोकांनी जनरल पब्लिकांनी विचार करपाक जाय। जेन्ना तुमच्या घराचेर कितें तरी येतलें ना, तुमच्या वाड्याचेर कितें येतलें, जेन्ना तुमी आवाज काडटले, आयज थोडे लोक आवाज काडटा पूण जेन्ना तुमी आवाज काडटले तेन्ना तुमची परिस्थिती हीच आसतली। हे लोकांनी विचार करपाक जाय। ताका अरेस्ट केला, ताका लॉकअपान घाला, लॉकअपान भितर तांकां आमी रिक्वेस्ट करून परमिशन घेवन मेळोंक गेलेले भितर। ही इज इन्सिस्टिंग दॅट ही डजंट वॉन्ट टू अप्लाय फॉर बेल and he is insisting that this harassment of the government should stop and he wants that the bail should not be applied and he is willing to stay inside and talk to the judge directly about this entire incident and this entire arrest. So to म्हणटा तेका bail नाका आणि I think it's his way of protesting and his way of saying it is enough जाता तितले लोकांक त्रास दिता, सरकारा अगेन्स्ट कोण उरयलो तेका त्रासान घालता आनी सामकी म्हणजे सामकें हॅरेसमेंट जाता आनी ह्या हॅरेसमेंटाच्या अगेन्स्ट ही इज ट्रायंग टू प्रोटेस्ट बाय नॉट टेकिंग द बेल
which everybody has decided to respect. आम्ही बेल तेजी अप्लाय करूंक ना, कोणेच अप्लाय करूंक ना. आम्ही रिक्वेस्ट करता the public, the supporters, the activists of Goa to come and show your solidarity with Rama Kankonkar, who was arrested unfairly, unjustly, arbitrarily at this police station, peacefully to be present. We are not going to have any protest or anything, just a solidarity show of people's power. This is a suppression. What they have done today is very dangerous for democracy. ही हुकुमशाही. एक मनशाक एक्टिविस्टाक भितर उडोवप म्हणजे कितें? आयज तेका फाल्यां आमकां. So government is trying to send a message to all of us that see, if you speak against us, we will put you in jail. This is the message. So where is the free speech? आमकां freedom हुया. So this is worse than Salazar. Salazar used to do the same thing. So this has become a dictatorship. This has become like a colonial power trying to suppress the people, our own people trying to suppress us. So we strongly condemn this. This government is not for the people. I don't think so. The government loves Goa or loves Goans. आता अशें कितें राग आसा कळ्ळें तुका, कसो खतखत्ता हे सरकारा भितर म्हाका खबर ना, आनी कित्याक लागून खतखत्ता तो. सो सरकारान हाची जाणीव करची. आनी एसटी समज म्हूण लोक तर उठले न्ही, ते भयानक असतात, ते मागीर आयकनात कोणाकच. तेमी पळयलां हाजे पयलीं मेळावी पळयलां, आनी थंय हांगा पळयलां 2010 बायळी पळयलां आंदोलन, आनी हो पुली बंद केल्लो तेन्ना आमकां खबर आसा, थंय पूल बंद केल्ले तेन्ना. सो हे समाजा कडेन चड फकाणां करप न्ही, कित्याक लोक थंय तांची मानसिकता अशी आसा की जो पळय तांकां पावता, तांकां कोण राखता, तांचे उलयता, त्या समाजा फाटल्यान हे समाजाचे लोक आसात अशें धरचें न्ही की रामा एकलो आसा. सरकारान ताची जाण करची. गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.